फोंड्या तिस्कार शरद पार्सेकराच्या घराचेर आंब्याचें झाड पडलें. शरद जखमी जालो. त्या घरात रावपी एक बायलूय जखमी जाली. तेका हेल्थ सेंटरांत व्हेल्यात. फायर फोर्सान येवन आंबो नितळ केलो. सुमार 80,000 लुकसाण जाल्ल्याचें धन्यान सांगलां. ही मालमत्ता फोंड्या इगर्जेची. आंब्याचें झाड कापून उडोवपाक शरदान इगर्जेक पत्र दिल्लें. फोंड्या पीएमसीचो मुखेली आनंद नायक आनी नगरसेवक रितेश नायकान येवन इन्स्पेक्शन केलें आनी योग्य ती मजत करपाचें उतर दिलें. सारको दोनांक सुरू जालो. आमी आमच्या घरा कडेन आशिल्ले. मोठो आवाज जालो. आमी सगळे आमी जे सायडीक रावता सगळे आमी भायर सरले पळोवपाक कितें जालां. पळयत जाल्यार आमी नजरेक येयली हांगासर जो खांबो आसा तो घराचेर पडलेलो आसा. आमी ताका धांवून येयले. मागीर आमी शरद पार्सेकर जो आसा तो हांगा भायरूच आशिल्लो आनी तकलेक मार ताका रगत फूल व्हांवतालें. सो आमी 108 फोन मारलो आनी ID लागीं आसा म्हणून आमी ताका टायमान काडून ताका समजून आमी ताका आयडीन धाडलो स्कुटरीचेर बसून. आनी तेजी आनीक ते हांगा एक रेंटाक कोण रावताली जाणटी ती हांगासर बसली. तिकडचे कडेन भेणान कितें तरी तें झाड पडून तिका भेणाक कितें तरी मार लागलो. आमी तिका बसयली. आयडीन आमी फोन मारलो 108 लागून. 108 फोन मारले ते शिरोडेच्यान धाडची पडली. मातसो टायम लागलो पूण आमी मागीर तिका 108 तेंच्यांनी तिका व्हेलें. तिका तो मागीर ते लुकसाण खूब जाल्लें आसा तेंचें. आमचो बाप शरद आनी तिची आई तांकां दोगांकूय भार बसलो आनी तांकां दोगांकूय ID हॉस्पिटलांत म्हाका एडमीट केलें आसा. आनी हो सुद्दां सारको डेंजरस कंडिशनान पळया मुद्दम थंय न्ही तेन्ना फूल डेप्युटी कलेक्टरान म्हाजी जी तुरंत बेगीन जातली एक्शन घेवन मारपाची तो तेंच्यांनी ती रावता पळय ते ओनर कोणा तांकां लेटर बी केल्लें कापून खूब लेटरां केल्ली. कपेला आमी सांगलेले आंबो कापता म्हणून केन्ना वारो हो बी हांगा रावता. 4-5 फावटी तेंचे दिल्ले तेंच्यांनी काय एक्शन एक्शन घेवपाक जाय. कित्याक डेप्युटी कलेक्टरान हेजी जातली बेगीन एक्शन घेवपाक जाय. आमी तुम्ही बरयले लेटर करतले हय रोखडे म्युन्सिपालिटीच्यान आमी पासून आमी कपेलाची बेलाची सो आमी तांकां एक लेटर करता की असलें म्हणून पळय हो बी सामको बँड जाल्लो सो केन्ना आनी वारें तुमकां खबर हे सायक्लोनीक विंड्स कशी येता आनी केन्ना कितें पळोवंक शकता. आतां तिका पळय राती आसतना तांकां असो मार बसलो पळय. आमी ऑलरेडी इन्स्पेक्शन करपाक तांकां तलाटी बी सांगताले इन्स्पेक्शन करून तेंचे कितें डॅमेजीस जाला ते हे करपा खातीर डॅमेज एसेस करपाक आनी तांकां कंपेन्सेशन मेळपा खातीर.